कुडचणे मतदारसंघातल्या सुडा मार्केटातल्या भाजी मार्केटाच्या गटारावयल्यो फातरी वा लादयो बिकट स्थितीन फातरी फुटिल्ल्यो आशिल्ल्यान मार्केटान कोणूय येता तांचो पाय भितर पडून तांकां दुखापत जाल्ल्याच्यो घटना हांगा घडिल्ल्यो आसा। मात तशें जावचें न्ही म्हणून कुडचडे काकोडा नगरपालिकेचे चेअरपर्सन प्रसन्न भेंडे आणि कॉन्ट्रॅक्टरा वांगडा मेळून ह्या मार्केट वाठाराचें पळोवप केलें। त्याच प्रमाण येत्या 8 दिसांन आमी मोडलेल्यो फातरी बदलतले अशें तांणी सांगलां। हांवें पळयलां पर्सनली चेअरपर्सन पासून हांव मार्केटान येवन फोन केले आनी एक ती लादी आहा ती फुटल्या, ती लादी आमी 2 दिसां भितर रिपेर करतले आनी लादी हांवें केल्या पण ती अचानक कशी पडली खबर ना म्हाका। आमी सगळ्यो लादी आसा त्यो चेंज केल्यो काडपाक घालून आनी हे मात परतून रेक्टिफाय करपाक स्टार्ट करता फाल्यां आनी ती लादी घालपा जाय त्यो पॅसेज जी आसा गटराची ज्यो लादयो आसा त्यो खूब तेंपाच्यो, कित्याक सुडा मार्केटाक खूब जेन्ना इनोवेशन केल्लें तेन्नाच्यो त्यो, सो ते परत ताजेर कांय काम करून आनी कॉन्ट्रॅक्टराक जे आमी जी सुडाची जे मार्केट दिलां ताका दिलां आमी, सो ते ताजी जबाबदारी ती ताणें ते सारकी दवरपाचें। सो जेन्ना तुमी म्हाका जे नजरेन हाडले तेन्ना आमी वचून ते पाहणी केली, मागीर तेन्नाच हांवें कॉन्ट्रॅक्टराक फोन करून आमचे जेईकूक फोन करून सांगलें आनी जेईक आपयलो ते सायटीर आनी आमी ते पळयलें जाल्यार ते जे पोजिशन आसा ते व्हेरी डेंजरस आसा, कित्याक आयताराचो बाजार भरता तो टोटल भायरूय आसा भितरूय आसता, सो लोकांची रहदारी चड जाता त्या हाजेर फुटपाथा वयल्यान ज्या गटरा वयल्यान, सो ताका लागून खंय तरी डेंजरस पोजिशनान ते आसा। सो हांवें ताका सांगलां तात्पुरतें तूं ताका कितें तरी मेजर्स हे कर आनी ज्यो जेन्ना फातरी ऑर्डर कर आनी ताचेर क्लोज करून मातशी हे दवर म्हणून सांग तांकां। नमस्कार, मी कुडचडे मतदारसंघाच्या जी सुडा मार्केट हांगा आसा। जी सुडा मार्केट जे आसा ते भाजयांचे भाजीपालो विकपाचें मार्केट जे आसा सकल आसा ते पळयता तुमी। आनी पयर एक बायले मनशेचो हांगा ह्या लादी फुटल्या कारणान बायले मनशाचो पांय हांगा गेल्लो आनी तिका इजाय जाल्ली आसा मोठ्या प्रमाणात। परत एकदा एक घडपाक जायना, कारण आयताराक हांगा बाजार फूल भरलेलो आसा आनीक टोटल लोक जे आसा ते हांगा येता आनीक घाई गडबडी म्हणटाचे भाजी घेवपाची किंवा बाकीचें साहित्य ह्या घेवपा हितून भितर तेंकां खंय तरी लक्ष उरना आनी पांय आपलो खंय पडटा हें दिसून येना। लादी ह्यो गेल्ली आसा आनी आतां जो कुडचडे काकोडा नगरपालिकेचो सीपी जो आसा प्रसन्न भेंडे, तो कॉन्ट्रॅक्टर दानदास जो आसा तेंच्यान हांगा येवन पाहणी केल्ली आसा आनी 8 दिसां भितर ह्यो लादी ज्यो आसा आमी आपूण चेंज करतलो अशेंय तेणें हांगा प्रॉमीस केल्लें आसा। आतां आयतार येवचे पयलीं लोक जेन्ना भाजी घेवपाक येता ह्या मार्केटांत सांबाळून येवचे, बारीक भुरग्याक हाती धरून येवचे, कारण ह्यो लादी गेल्ले कारणान पांय जर भितर वचत जाल्यार पांय मोडपाक शकता। अशे अनेक इन्सिडंट जे आसा ते हेजे पयलीं घडलेले आसा। म्हणटनी आयज स्पेशली जे आसा इन्स्पेक्शन जे आसा ते कॉन्ट्रॅक्टर प्लस सीपी प्रसन्न भेंडेन केल्लें आसा। आमी कुडचड्या वाठारांत जर पळयत जाल्यार प्रसन्न भेंडे ज्या दिसाक चेअरपर्सन म्हणून बसलो आनीक ज्यो ज्यो समस्या जेन्ना पत्रकार आसतले किंवा लोक आसतले तेजी कानार घालता तेन्ना तो तातडीन थंय येवन पाहणी करता आनी तातडीन तेजे उपाय योजना करता। तितूंतलेंच एक काम म्हणजे लादयांचें काम आसा आनी 8 दिसां भितर लादी घालून तेणी कंप्लीट करतले आनी सुरक्षा जी आसा ती पांचचारांक हांगा दितले अशेंय प्रॉमीस केल्लें आसा। इन गोवा उदय देंयकर कुडचडे।